सकाळी हे भुरगे तेजे जो एक्सपायर जाले तेजे तांचे फॅमिलीन एक फॉर्म डिसिजन घेतला. आमी सकाळच्यान मॉर्गान आशिल्ले, पोस्टमॉर्टम ऑलरेडी जाल्लो आसा. तीन डिसिजन घेतले की जे सॅक्रिफायस आज बापाचे जाले हांगा एक्सिडेंट जावन, ताच्या कडल्यान जर आज गांवा खातीर कितें करपाचें आसा त्या खातीर तांणी डिसिजन घेतला की बॉडी ते घेवचें ना जो पर्यंत हांगा स्पीड ब्रेकराचें काम सुरू जावपाचें ना. अशोरन्सीस खूब जायत आयले हांगा. सिग्नल मेळपाक 6 वर्सां लागली. हो इनकम्प्लीट ब्रिज आसा तो 2014 पर्रीकर सीएम आसतना अशोरन्स दिल्ले. 6 महिन्या भितर काम स्टार्ट जातले आनी कंप्लीट जातले. ते अशोरन्स आज खंय तरी गेला कोणाक खबर ना. आज 2022 आमी आसा. 2022 जर स्पीड ब्रेकर घालपाक 3-3, 4-4 दीस लागता जाल्यार लोकांचो विश्वास तांचे वयलो उठला आनी तांचो फॅमिलीचो तर उठलाच. आनी ते जे म्हणटा की आमच्या बापायची जे सॅक्रिफायस वेस्ट वचपाक जायना. आज जाणटो तो क्रॉस करता आसतना एक्सपायर अशे लोक हजारांनी हांगा डेली क्रॉस करता. हे जंक्शन सारखे मोस्ट फेटल जंक्शन ऑफ गोवा जाला. इतले आसतना जर सरकाराक जाग येना आनी स्पीडअप जर काम करना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी कोणाचे तरी चुकता. PWD जर एका दिसान हॅलिपॅड बांदपाक शकता जाल्यार स्पीड ब्रेकर घालपाक शकना. हो प्रश्न आज प्रशी मालकाराक प्रत्येक सांताक्रूजच्या मनशाक जो हो रस्तो यूज करता तांकां दिसून येता. आनी हे फॅमिलीचे फर्म डिसिजन आसा. बॉडी जो पर्यंत काम करूं जायना जो पर्यंत स्पीड ब्रेकर घालना तो पर्यंत हातान घेवचें ना. एंड पीपल ऑफ सांताक्रूज, पीपल ऑफ चिंबेल, इफ रिक्वायर्ड वील कम बॅक ऑन हायट. जो पर्यंत हे जे आसा पळय ते स्पीडब्रेकरांचे फ्लाय सांगलेले आसले की 7-8 वर्सां फाटीं जातलो. जो पर्यंत आमकां इन्शुरन्स मेळना तो पर्यंत आमी त्या बापायची जी बॉडी आसा ती घेवपाची ना. आनी गांवकाराच्या साथीन आमी हे सगळे परत कार्य करतले परत जायत जाले जाल्यार. कित्याक हे इतले जे जो जंक्शन इतको फेटल आसा की आतां थोडे स्कुलां स्टार्ट आसली आनी हे इशू चालूच आसा. आनी तुमी तर पळय हांगा ट्रॅफीक चालूच आसा. सो आज दुसरो चेडो. सो पळय आतां आमी खूब मरे पयले आतां आजून आमकां सकाळच्यान एक इंजिनियर आतां काल राती सांगलें की दुसरे दिसा सकाळीं 11 म्हटल्यार तुमकां स्पीड ब्रेकर जातलो. आजून काय कांय सांगना, फक्त लोकली सांगता की ना आमी करतले. कलेक्टराक ऑर्डर केलें तें आमकां पडलें ना. आमी सिंपल मागता तुमी एक तर रंबल जावन स्पीड ब्रेकर घाला, मागीर आमी फुडलें आमी चेश्टा करता. कित्याक आमकांय बॉडी पळय आमकांय हाडून दळोवंक जाय. आमच्या घरान आमकां 12 बीन करूंक जाय. आमकां येवजणा जो पर्यंत कितें कमिटमेंट दिला तें ऑनर जायना. सो आमचो असो हें आहा की आमी गांवकार तेज्या फाटल्यान रावताले आनी आमचो फूल तेका तेको आसतलो. जाय जाल्यार टायमार आमी परत रस्त्यार येताले. आर्थीक हेल्प जावपाची म्हणून डिमांड केल्लो. हय हय, आमी मागला की कमीत कमी 25 लाख तेका कॉम्पेन्सेट करपाचे. तो तेंच्या घरान जोडणारो सद्याचो एकूच एक आसलो. तो कितें दिसवड्याचेर कितें करतालो हाडटालो आनी तो पोट करतालो आपलो. डेली तो कितें हांगाचो लेबर वर्क करप, कितें करप, सांजो दनपार जमीन घरा वचप. आनी दुसरो म्हणजे इतलो सामाजीक कार्यकर्तो तो की हांगासर कोणाची डॅथ जाली कितें जालें जाल्यार तेज्या मरणाची सगळी विधी कितें आहा पळय वचून वयर करपाची तो करतालो. एका फोनार कोणा कडेन 4 जाणांची अपेक्षा धरिनासतना तेच्या बद्दल आमकां इतलो रिस्पेक्ट आहा. आनी आयज जें जालां घडलां तें टोटली प्रशासन जबाबदार, टोटली प्रशासन जबाबदार. कमी कमी पळोवपा सारकें ना, टोटली पळोवपा सारकें ना. स्मॅश जाल्या मागता गव्हर्मेंट कमीत कमी 25 लाखाचें तेका कॉम्पेन्सेशन दिवचें तेका तेज्या फॅमिलीक. तुमकां इवन तेंचें वेरिफिकेशन करूंक जाय तुमी तेंच्या घराची पोजिशन पळोवचें वचून. चड दीस पयस ना, हांगा लागीं 5 मिनटांची वाट आसा. तेणें कितें डिसिजन घेतला तेज्या फाटल्यान आमी गांवकार सदांच आसतले. आनी तेणें जें डिसिजन घेतला तें तेज्या स्वता खातीर न्हू, तेणें घेतला गांवकारा खातीर की हेज्या फुडें हांगासर कांय कॅज्युअलिटी जावंक जायना. फोटो तरी न्यू दे. Thank you.